कारण हो आता टिचरीन सांगला त्या प्रमाणे कांय गोष्टी हांगासर जे आमी मायनॉरिटीन आशिल्ल्या कारणान कांय घडनाशिल्ले ते तांणी नजरेन हाडिल्ले आसा आनी हांवूय बी कट्टर आसा खंय ते सांगना कट्टरच आसा पूण कट्टरांतल्यान इल्लोसो स्पेस तयार करचो पडलो कॉग्रेन्सी खातीर कित्याक तांणी हो हांवें बसून केन्ना चिंतून नाशिल्लें सर्वेंजी इतले हेतून बसून येतलो म्हणून की आमचे खातीर कितें तरी चिंतताले अशें पूण तें तांणी करूं ना ही मोठी गोश्ट आसा तशेंच तांणी नदरेक हाडलें तें एक तांणी सांगिल्ले प्रमाणे तळेबंदार हें आमचे विसर्जना खातीर तशेंच काल आमची एक मिटिंगूय बी जाल्ली त्या मिटिंगेंत आमी कांय डिस्कशनां घेतिल्लें आशिल्लें एक तांणी घेतिल्लें आसा तळेबंद तशेंच एक कोलवा बिचाचेर आशिल्लें आनीक ताचे भायर तांणी कांय घेतिल्ले आसा ते तुमकां सांगतले तर मागता तांणी आमच्याच कडेन विचारिल्लें बाबा कशी करुया कारण तांणी आमच्या देवस्थानांनी बी खबर आसतलें 7 दीस हांगासर आमचो गणपती आसता 7 दिसां भितर 7व्या दिसा कांय कॉम्पिटिशन्स आसता फूल डे आमी कॉम्पिटिशन्स दवरतात स्पर्धा आसतात मागीर सिंगींग कॉम्पिटिशन्स आसतात सो अशें मागीर विसर्जन जाता बरोबर णवांचेर सो असो आमचो कार्यक्रम आसता सो तांणी आमचे मांडावळे प्रमाणे आमी तांचे कडेन आमचोय बी इल्लोसो शेअर केलो आनी सांगलें अशें अशें केलें अशें जाता करुया एकत्र आमी सगळ्यांक आनी उत्सव बरो करुया मांडावलेक कितें आशिल्लें गणपती घरचे पुर्तीक मर्यादीत उरतालो ताचे खातीर तेंय बी आमी तांच्या नदरेन हाडून दिल्लें आसा सो मांडावले सगळे जागृताय जावची हे नदरेन आमी ती मुखार व्हरया अशें आज ह्यो 5 जाग्याची आमी तयारी केली विसर्जनाक आमचे काल विसर्जन जालें तेन्ना मुगे स्वता 2 वर्स जालीं इन्फॉर्मेशन कोण घरा कडेन गणेश हाडटा आयडल हाडटा आनी वर्शीप करता हें कळना हू इज गेटिंग थोडे जाण आमचे फ्रेंड आहा दामू आहा आनी कोण आहा म्हाका थोड्यो खबर आहा बट सगळ्यांक कॉन्स्टिट्युएन्सी कोण हाडटा तें मेळना सो एक प्रोसेस आयलो की आमी इको फ्रेंडली गणपती सजावट कॉम्पिटिशन करचें म्हणून आनी हे कॉम्पिटिशन आमी फाल्यां म्हणल्यार आमी आउट करतले 8 रेजिस्ट्रेशन करपाक सो तुमगे सगळे फ्रेंड सर्कल जे आहा आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीतले जे कोण गणेशजी आयडल घरा कडेन हाडटा तेमी सगळ्यांनी रेजिस्टर जाचे हेजेर म्हाकाय एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा की तुमच्या घरा येवन विजीट करपाक एक पांय पडपाक तुमकांय मेळपाक आनी तुमगे कॉम्पिटिशनूय जातलें जज भायले आमी हाडटले आनी ते कॉम्पिटिशन करतले सो हेजेर एक चर्चा करुया आज म्हाका एक डिस्कशन करपाक आशिल्लें हे जरी तरी आमी कॉम्पिटिशन करता फर्स्ट टाइम जाल्यार हाजे जे 1.5 दिसाचो जो गणेश आहा ताका इन्स्पेक्शन करपाक जे कॉम्पिटिशनाचे चोवपाक केन्ना करचें आमी सजेशन आहा की 7th इज द फर्स्ट डे 7th इवनिंग फ्रॉम 6 o'clock 9 o'clock 10 o'clock हे एक करपाक जाता नाजाल्यार 8 मॉर्निंग करपाक जाता डिस्कशन आहा वी लीव इट दिस इज माय 3rd गणेश सेलिब्रेशन फर्स्ट स्टार्ट केले तोडेबांदार साफ करून बारीकशे ते स्टेप्स करून नवे फर्स्ट टाइम आमदार कितकोन करचे म्हणून तेचो सपोर्ट घेवन नेक्स्ट इयर आमी मातशे अपग्रेड केले वी मेड इट मोर बेटर आनी मोर देन 100 दिसाचे विसर्जन मोर देन 100 लास्ट इयर क्रॉस जाले आनी दिस इयर वी हॅव टेकन इनिशिएटिव्ह कित्याक लास्ट इयर जोशी आमदार केन्ना सांगना फेलियर्स जाले ते पूण लास्ट इयर जेन्ना कोलवा विसर्जनाक लोक वयतालो 1.5 दिसाचो त्या दिसाकूच आख्खी कोलवा लायटूच ना आनी विसर्जन काळखान करून पडलो आनी हो फोटो न्यूज पेपरार आयलो आनी म्हाका तेन्ना इतली वायट दिसलें की म्हाका जरा खबर नासली सांगचें म्हणल्यार की विसर्जन करता म्हणून तिका कोलवा वचून सो हांवें तेन्ना थारायलें की आमी कोलवा विसर्जनाची तयारी आमी करया म्हणून तेन्ना हांवें ते लास्ट इयर चयलें सो वी हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड क्लिनिंग अप कोलवा बीच थिंगाय आर्क घालतले सो विसर्जनाची तयारी ही फाटी कोलवा आसतली बिचार तळेबांदार आसतली आनी आतांच म्हाका आमगेले संजयन सांगलां कार्मोना 2 कडेन विसर्जन जाता म्हणून एक इगोजी फाटल्यान आनी एक कामते फुडें थिंगाय आमी करतले वी जस्ट गेट सम स्मॉल अरेंजमेंट्स डन क्लीन अप करून
आनी कावेलोशीप जामदार कडेन थिंगाय घालता. So there also we get this. So overall we will cover 5 places this time clean up करून. वारका जरी तरी कोणी कंटिन्यू करता घालपाक जाल्यार म्हाका प्लीज सांगचें so that we can get वारका also cleaned up. But मुगे एकूचें जरी तरी जाता जाल्यार थोडे बांदार येवचें because we will have a better setup, better arrangement आनी ती एक बरी वेवस्था आहा. पुलीस ट्रॅफिक पुलीस आसतले सगळे व्यवस्थित आहा. फोटोग्राफ काडपाक बरें एम्बियन्स आहा. सो ती उजाड करची थोड्या बांदार विसर्जन करपाक तो जागो प्रयत्न करचो. बट जरी तरी ताचे भायर खंयी करपाक 5 लोकेशन आमचे कडेन येयली आहा. ताचे भायर खंय आमचे 3-4 दीस उरले आहा. सो ताच्या पयलीं आमी म्हाका सांगून देखून करपाक. सो आयचे Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.